तशेंच एक इगर्ज नव्यान बेंजार करतनाय थोड्यो संगती आसात आनी ह्या दोनूय संगतींक ताळ पडटा. कसले ताळ पडटा? वेपार करतल्यांक कितें दवडयता? तो तांचो दीस पडतो ग्रास, तर तांणी दीस पडतो ग्रास सोडूंक ना गे. जेजू क्रिस्त ते भोवमगाच्या भोवनो आनी भयणीनो, थोडो वेळ आयच्या लिथुर्जे विशयंत आनी वाचपा विशयंत नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आज आमी एक फेस्त आचरण करता. खंयचें फेस्त तें? खंयचें? लातेरान महामंदिराचें समर्पण. लातेरान महामंदिराचें समर्पण, डेडिकेशन ऑफ द लॅटरन बेसिलिका. बेसिलिका म्हणलो शब्द आयकला न्ही गे? वय लातेरान म्हणलो शब्द आयकला गे? आयकला ना? तर आमी समजोया. तुमचे मदें कोण सकड रोमाक यात्रेक पयणाक गेल्लीं आसात? कोण आसात गे? ना? ओके. जर तुमी रोमाक यात्रेक पयणाक गेल्यात जाल्यार थंयसर चार प्रमुख इगर्जो आसात, तांकां आमी बसलिका म्हणटा. आनी ते जावन आसात सेंट पीटर्स, सांत पेद्रूची बसलिका, आनी एक मेरी मेजर मोरयेची बसलिका, आनी एक सेंट पॉल आवटसायड द वॉल म्हूण, म्हळ्यार रोमा शहराच्या वणती भायर आसचे सांत पावलूची बसलिका. हांगासर सांत पावलूची तकली कापून ताका जिवेशी मारले म्हणटात, आनी ताची तकली कापुल्ल्या वेळार ती तीन गडेन पडुल्ली आनी थंयसर उदक उमाळतालें काय. आतां उदक ना, पूण ते तीन पोंडवे थंयसर पळोवंक मेळटात. आनी एक आज जे बसलिकाचें समर्पण आमी करता तें जावन आसा लातेरान महामंदीर, लॅटरन बेसलिका. सो रोमाक गेल्यार ह्या चार बसलिकांक आमकां वचूंक अवकाश मेळटा, आनी पवित्र सभेंत ह्या चारय बसलिकांक एक वर्तो स्थान आसा. त्या तांतल्या चार बसलिका पैकी एका बसलिकाचें समर्पणाचें फेस्त आज आमी करता. हांवें म्हळें ही एक बसलिका, आनी बसलिका म्हणचो शब्द आमकां सकडांक वळखीचो. कशें वळखीचो? कारकोळ, करेक्ट. आमच्या भारतांत वट्टू 20 आनी 3 बसलिका आसात. आतां बसलिका म्हणून आमी बेश्टें बसलिका म्हणचें नांव दिवंक जायना, ताका वातिकनांतावन परवणगी जाय, अधिकृत अनुमती जाय. आनी अशें वातिकनांतावन पवित्र सभेतावन अधिकृत अनुमती मेळ्ळेली 20 आनी 3 बसलिका आसात, आनी तांतल्या तांतूं चार बसलिका आमच्या कर्नाटकांत आसात. कर्नाटकांत खंयचे परगता गे? पयली खंयची? नाही, बेंगलोरची सेंट मेरी बेसलिका, सेंट मेरीज बेसलिका बेंगलोरच्या शिवाजीनगरांत आसा. सप्टेंबराच्या 8 तारखेक थंयसर फेस्त चलता. त्या उपरांतली आमकां सगळ्यांक लक्षिली आनी मोगाची आत्तूरची सा लॉरेसची बसलिका, त्या उपरांत सा आंतोनीची डोर्ना हळ्ळींत आसा, आनी त्या उपरांतली हरिहरची भलायकी मायेची बसलिका. हे सगळे मायनर बेसलिका. आतां तसल्या एका बसलिकाचें फेस्त आज आमी समरंभता. आतां आमच्यो इगर्जो आसात न्ही गे? एक इगर्ज नव्यान बांदल्या वेळार ती कितें करतात? कितें करतात?
कॉन्सेक्रार करता बेंजार करता नहीं त्या उपरान मात्र थर सक्रमेंता संभ्रमणी चलता। आता ये पुणशेत केदळा आशीर्वादित केले कळीता की तुमका कोणा म्हणे 1996 हे पुणशेत आशीर्वादित केले जानेवारीच्या 11 तारखेर कुडास असूंक जाय तुम्ही हर एका ब्रेस्तरांना येतात ही विषय कळीत असूंक जाय 1996 जानेवारीच्या 11 तारखेक पण बाळूक जेजूचे देवासावंताचे की पहिल्यांदा आसले 1947 हातून आणि ते देवासावंत दळा त्या जे तुम्ही आता कुमसराक वेतात त्या छापलांत थंयसर आसले पण हे नवे देवाळ पुणशेत हांगासर 1996 इसवेंत आशीर्वादित केले। आता हर एक नवी इगर्ज आशीर्वादित करतात आणि ती इगर्ज आशीर्वादित केले फेस्त त्या इगर्जेंत हर एका वर्सा संभ्रमतात वय की नाही वय आमकां ते कळीत असचे ना कित्याक आमच्यो ह्यो गरजो पयलींच कॉन्सेक्रार केल्ल्यो पूण आतां जे कितें नवे बांदतात तेन्ना आमकां त्या विशयंत माहीत मेळटा। आतां म्हजे सवाल जे फेस्त आज आमी आचरण करता ती बासलिका खंय आसा म्हळ्यार हांवें रोमान करेक्ट रोमान। आतां रोमांत बांदिल्ली एक बासलिका आणि ती कॉन्सेक्रार केले आशीर्वादित केले फेस्त आज आम्ही आचरण करता तर आम्ही हंगसर असची मंगळूरगरा वा सोमसराच्या हेर कोनशांत असची आम्ही कित्याक ते फेस्त आचरण करीजे समजले तुमका आम्ही सगळा आम्ही सकट पवित सभा ओके। आता त्यांचं सवाल हा उलटा घालता आम्ही सकट पवित्र सभेची सांदे झाल्यार तुमची फिरगज कॉन्सेक्रार केले फेस्त कित्याक दुसऱ्या फिरगजेन आचरण करनान नेंगी हांवें म्हळें ही बसलिका रोमांत आसची आणि ती बसलिका कॉन्सेक्रार करचें फेस्त आज सगळ्या इगर्ज मातेन आचरण करतात नाही मात्र हांगा नाही मात्र त्या बसलिकान सगळे संसारात कॅथोलिक संसारात हे आचरण करूं कारण कितें ओके तुमका कळीत असा आन्सर इले आणखी इले गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया। आता या सवालाक जाप सोदच्या पयले या बसलिका विशयन इल्ली चरित्र आम्ही समजूचे तेदना ताचें वडपण आमकां कळटा। तुमकां कळीत आसा क्रिस्तांव धर्माक जायती दुग्धुणी आसली सुमार 300 वर्सां पब्लीक रितीन मिसां भेटोवंक नातली ते भुमी पोंदा वचून कॅटकॉम्ब्स म्हणटात वा घरांनी सोर्यां मिसाचें बलिदानां भेटयताले मागणी करताले खुरीस भायर उमकळावंक नातलो त्या बदलाक ते मास्तलेचो संकेत उपयोग करताले त्या देखून तुमी पाद्रांच्या दडेपटी हांगा वस्त्रार पुरा मास्तलेचो संकेत आसा तो त्या दळाच्या काळाच्या क्रिस्तवांनी वापरलेलो खुर्साच्या बदला कित्याक खुरीस म्हण कळल्यार रोमागरांक कळटाले आणि तांकां दग दिताले। असल्या दोग दोनीच्या संदर्भार कॉन्स्टंटाईन राय असलो तो कितें जाता आता क्रिस्तांव जाता। आता राय क्रिस्तांव झालो म्हणटाना कितें जाता जो राय एक धर्म पाळटा तो धर्म ताच्या हाताखालासच्या सकट लोकांनी पाळीचे पडटा म्हणटना आता क्रिस्तांव धर्माक अधिकृत रितीन रायाची परवानगी मेळ्ळी क्रिस्तवांक स्वतंत्र मेळ्ळें तांणी इगर्जो उबारूंक पब्लीक रितीन देवाचें आराधन करूंक तांकां अवकाश मेळ्ळो ताच्या पयलें तांणी रोमाच्या मुर्तींक आनी रायांक नमस्कार करीचे आसले पूण आतां ह्या कॉन्स्टंटाईना मुखांतर कितें जाता की म्हळ्यार क्रिस्तांव लोकांक एक सुटका वा स्वतंत्र मेळटा आनी अशें स्वतंत्र दिल्ल्या उपरांत पयली उबारलेली इगर्ज जावन आसा ही लातरान बसलिका कोणें बांदिल्ली ती रायनन्स बांदून पाप साहेबाक दिल्ली।
आणि चरित्र म्हणता की लातेरान मुंच्या एका गुड्यार ती इगर्ज उभारल्या. मात्र नी लातेरानी मुंच्या एका कुटुंबान तो जागो दिल्लो असता. थंयसर उभारलेल्या या इगर्जेक या बसलिकाक कसले नाव आसा? लातेरान महामंदीर म्हणचें नाव आसा. बरीच अपुर्बायेची इगर्ज ती. आनी ती पाप साहेबाक अर्पिल्ली देखून पाप साहेबाची इगर्ज ती जाता. पाप साहेबाची ती इगर्ज जाता. आतां पाप साहेब जर अख्ख्या पवित्र सभेसो मुखेली जाल्यार ताची इगर्ज कितें जाता? सगळ्या क्रिस्तांव धर्माची इगर्ज जाता. आतां पळया आमच्या दिएसिसींत बिस्प आसा न्ही. बिस्प खंयच्या फिरगजेचो विगार? कॅथिड्रलाचो विगार. खंयसर दिएसिसींत एक कॅथिड्रल आसा, त्या कॅथिड्रलाचो विगार कोण? बिस्प. आनी ताका कॅथिड्रल कितें म्हणटात? कॅथिड्रल म्हणजे नांव कितें येता? थंयसर कॅथेद्रा आसा. कॅथेद्रा म्हळ्यार कितें? कॅथेद्रा म्हळ्यार बोस्का. बोस्का खंयचेचो संकेत? अधिकाराचो संकेत. सो अख्ख्या दिएसिसीक बिस्प गोवळी आनी ताणें बोसचें कदेल विशेश रितीन हरियेका कॅथेद्रलांत आसता. त्या देखून त्या कदेलार दुसऱ्या कोणेंय बसोंक ना, बिस्पान मात्र बसोंक. त्या देखून ताका कॅथेद्रल म्हणून नांव येता. आनी हें कॅथेद्रल दिएसिसींत आसचें. दिएसिसीच्या उरल्ल्या सकड इगर्जांक एक आवय जाता, एक मुखेल इगर्ज जाता. तशेंच मुखार भोंवन निबडिनो पाप साहेबाक रोमाचो बिस्प म्हणटात. सगळ्या रोमाच्या दिएसिसीक बिस्प कोण? पाप साहेब. आनी त्या पाप साहेबाचें कॅथेद्रल खंयचें? लातेरान महाबसलिका. त्या देखून त्या इगर्जेक म्हणटात की सगळ्या संवसारांतल्या इगर्जांची आवय वा सगळ्या संवसारांतल्या इगर्जांची मुखेल इगर्ज जावन आसा लातेरान बसलिका. कित्याक? ती जावन आसा पाप साहेबाची इगर्ज. पूण कितें जालें? आतां पाप साहेब थंयसर रावना, बदलाक तो खंय रावता? खंय रावता पाप साहेब? आतां वातिकनांत रावता. आनी वातिकनाक लागींची बसलिका खंयची? सांत पेद्रूची. त्या देखून आतां पुरा धार्मीक सेरेमनी सांत पेद्रूच्या बसलिकांत चलता. आनी थंयसर पाप साहेब रावता वातिकनांत. लातेरानांत न्ही, पूण आईच्या दिसा पाप साहेब थंयसर वचून लातेरानाक वचून थंयसर मिसाचें बलिदान पेटयता. पूण एक्चुली पळोवंक गेल्यार लातेरान बसलिका जावन आसा पाप साहेबाची इगर्ज. आनी ही इगर्ज आमकां सगळ्यांक एक आवय. त्या देखून मुगळ भोवन निबडिनो त्या इगर्जेचें समर्पणाचें फेस्त न्ही, मात्र त्या इगर्जेंत सगळ्या संवसारार आज संभ्रमतात. आतां कळ्ळें गे तुमकां कित्याक आमी रोमांतल्या एका इगर्जेचें समर्पणाचें फेस्त हांगासर आचरण करीचें म्हूण. आतां ही चरित्र्या ही एक जनरल नॉलेज. आतां आयच्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार सां पावलो म्हणालो तुमींच जावन आसात पवित्र आत्म्याचीं मंदिरां. तुमींच जावन आसात पवित्र आत्म्याचीं मंदिरां म्हळ्यार देव तुमचे थंय जियेता म्हूण. देव तुमचे थंय जियेता म्हूण. आतां देवाचें हाजीरपणो आमचे थंय अधिकृत रितीन केदळा सुरू जाता पवित्र स्नाना वेळार. पवित्र स्नाना वेळार त्या देखून पवित्र स्नाना वेळार जावनची सेरेमनी आनी एक इगर्ज आशिर्वादीत करतना जावनच्या सेरेमनींत जायते ताळ पडचे विशय आसात. आतां आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नान घेवनची सेरेमनी आमी पळयल्या न्ही. जावं पूण आमच्या भुरग्यांक, आमच्या नात्रांक वा जे कोणाक आमी पदोर्न आनी मोदोर्न आसांव त्या भुरग्यांक पवित्र स्नान दिता आसतना आमी थंयसर पळयलां. तशेंच एक इगर्ज नव्यान बेंजार करतनाय थोड्यो संगती आसात आनी ह्या दोनूय संगतींक ताळ पडटा. कसले ताळ पडटा? थोड्यो संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां, पांच संगती.
पळय एक इगर्ज बेंजार करता आसतना थंयसर बिस्प कितें करता, सगळीं इगर्ज आनी इगर्जच्यो वण्टी पवित्र उदकान पवित्र करता, शेणायता तें उदक सगळ्यान. पळयलां गे तुमी वय. पळय ह्या पवित्र स्नान दिता आसतनाय कितें करतात आमकां, पवित्र वा उदकान आमकां थंयसर पवित्र स्नान दितात. येदळूच तें उजा उदक बेंजार केल्लें जाल्यार त्या पवित्र उदकान आगमेतान, वा तें उदार बेंजार करूंक ना जाल्यार थंयसर एक लांब मागणें याजक म्हणटा, आनी तें मागणें म्हणलेल्या उपरांत तें उदक पवित्र जाता आनी त्या उदकान आमकां पवित्र स्नान दिता याजक. तशेंच उपरांत कितें करता की म्हळ्यार वेदी जी आल्तार आसा ती कितें करता, बिस्पो नव्या इगर्जेची आल्तार पवित्र तेलान मागता, सगळ्या आल्तारेक तेल पुसता. तशेंच मुगाळ भोवनून भयणीनो पवित्र स्नान दिता आसतनाय याजक कितें करता, आमकां पवित्र तेलान मागता, पवित्र तेलान मागता. त्या उपरांत कितें जाता, एक इगर्ज बेंजार करता आसतना थंयसर देवाचें हाजीरपण अधिकृत रितीन परगट करच्या कितें करतात, थंयसर वाती पेटयतात. आनी त्या उपरांत ताबेरनाकला सरशी हर एका इगर्जेंत एक वात वा एक लायट केदाळें पेटोवनूच आसता. तशेंच मुखार भोवनून भयणीनो पवित्र स्नाना वेळार आमकां कितें दिलां, पेटलेली वात दिल्या भुरग्याच्या आवय बापायच्या आनी पदोर्न मदोर्नीच्या हातान, आनी सांगलां की ही बावार्थाची वात सदांच जळती उरचे बरी तुमी जागृतकाय सांबाळूंक जाय म्हणून. त्या उपरांत कितें केलां पळया, त्या पवित्र आल्तारेक कॉन्सेक्रार केल्ल्या आल्तारेक दोवें वस्तूर हांतुळटात, आनी त्या उपरांत हर एक आल्तारेर दोवें वस्तूर आसता. तशेंच पवित्र स्नाना वेळारय आमकांय एक दोवें वस्तूर पांगरयल्लें, आनी कशें हें वस्तूर नितळ आसा गे पवित्र आसा गे, तशें आमी आमचें जिवीत पवित्रतायेन सांबाळूंक आपोवणें दिल्लें आसा. आनी अखेरेक मुगाळ भोवन आनी भयणो सगळीं इगर्ज कितें करता, धूंप घालून त्या मुखांत आमची मागणी आनी हर एक आमचो सॅक्रिफीस देवाक भेटोवच्याक थंयसर तें धुंपयतात. आनी न्हय मात्र ती इगर्ज आनी आमकां हर एकल्याक त्या इगर्जेंत आसताक पवित्र करतात. पळय मुगाळ भोवन आनी भयणो कशें एक इगर्ज आशिर्वादीत करचें, कॉन्सेक्रार करची प्रक्रिया आनी आमकां पवित्र स्नान दिवची ती प्रक्रिया एकामेकाक ताळ पडटा. आनी ह्या मुखांत्र जें कितें सांत पावलो सांगता, तुमी जावन आसात पवित्र आत्मेचीं मंदिरां, आनी ह्या एका रितींत आमकां स्पश्ट जाता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणो हें फिस्त आचरण करतना हांवें सुरवेर सांगलेलें बरी आमकां दोन आपोवणीं आसात. एक आपोवणें जे पवित्र मंदीर देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत, थंयसर पवित्रताय सांबाळूं, थंयसर मनसुगाय सांबाळूं. सांगतच आमी हर एकले पवित्र आत्मेचीं मंदिरां देवाची मंदिरां म्हूण मानून घेवन थंयसर कसल्याय वायट संगतेक वेव्हार करूंक अवकाश दिनासतना मनसुगेन न्याय नितीन आमी जिवूं. आयच्या वांजेलांत जेजू थंयसर व्यापार करतल्यांक धांवडायता, व्यापार करतल्यांक कितें धांवडायता, तो तांचो दिसपडतो ग्रास, तर तांणी दिसपडतो ग्रास सोडूंक ना गे त्या खातीर न्हय, बदलाक थंयसर तांच्या वेव्हारांत अन्याय अनित चलताले देखून तें जेजूक पळोवंक जायना, त्या देखून तो तांकां धांवडायता. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणो जर आमच्या जिवितांत अनित अन्याय ताचें बिजनेस चलयता जाल्यार आज जेजू आमकां आपयता की हें देवाळ आमची कूड, आमचें नडतें, आमची चिंतना, आमची मोत नितळ करच्याक. आनी अशें आमी हर एकले पवित्र आत्म्याचीं मंदिरां जावच्याक आनी देवाच्या त्या एका हाजरेक एक सुक्त आस्थान जावच्याक. कशें हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर गे, तशें अनेकलो म्हजो पेलो तोय मंदीर जावन आसा, ती मंदीर जावन आसा, तांकांय त्याच मनसुगेन आनी गौरवान लेखून असलें एक जिवीत जिवच्याक येव क्रिस्तान आमकां भेटचो जेजू ताच्या कृपेन बरोवं. आमेन.